Sports Minister Ramesh Tawadkar has stated that while the government is positively considering the proposed IIT project at Kodar, a final decision will be made only after taking all four MLAs from the Ponda Taluka into consideration. आता ह्या विशया संदर्भात कसं न्ही हांगा मुख्यमंत्री राज्य विचार करता हांगा लोकल आमदार आसा मंत्री आसा ते विचार करता आणि त्यामुळे म्हाका दिसता की सरकार आमचें आसा सगळ्याच विशया संदर्भात आनी पूर्ण विचार करून आसतना एक सकारात्मक दृश्टीकोनातून डिसिजन घेतलो त्यामुळे कशें आहा तातूंत हांगचे जे नेतृत्व आसा ते फोंड्या तालुक्या विचार केलो जाल्यार 4 आमदार आमचे आसा 3 मंत्री आसा बरोबर काय न्ही ते डिसिजन घेतले मरे त्या भागांक कितें जाय बरें वायट जाय आसा न्ही सर एज ए इंडिविज्युअली सर तुमचें मत कितें ना इंडिविज्युअल कशें आसा पळय हांव सरकाराचो भाग आसले कारणान आसना म्हजें इंडिविज्युअल मत ना म्हणजे सरकाराचें मत तें म्हजें मत की आमकां हांगा जे आसा आमचे सरकाराचे मंत्री आसा न्ही ते डिसिजन घेवपाचे बऱ्या वायटाच्या संदर्भात निर्णय घेवपाचे कॅपेसिटी आसा आनी गोंयचे मुख्यमंत्री हाजे आसा त्यामुळे जो विशय समजा डिस्कशन करपाक जाय जाल्यार कॅबिनेटाक घेतलो